Welcome back to Ingwa News. Vasco Fish wholesalers will be shifted to Baina Fish Market Complex following a decision taken at joint council meeting attended by key officials including Girish Porkar and Krishna Salkar, along with representatives from RTO, Traffic Department, Vasco Police and other departments. MLA Salkar said the long-pending issue of vendors selling fish outside the new Vasco market had caused inconvenience and congestion. He added that the relocation to Baina complex is expected to provide a structured, long-term solution benefiting both vendors and the public. टाइम आमी जेन्ना हो मार्केट जावपाचो आशिल्लो तेन्ना आमी ते सगळे मार्केटवाल्यांक सांगिल्लें की होलसेलरांक आमी थंय दिवपाना म्हणून कित्याक होलसेलर जेन्ना बिजनेस करता तांचे नुस्तें मातशें सवाय आसता सगळे लोक थंय वता आनी मार्केटान बिजनेस जायना आनी त्या खातीर ह्याच खातीर आमी तो मार्केटूय नोटिफाय केल्लो आनी नोटिफिकेशन करतकूच एक नोटिफाय मार्केट आसा ताचे भोंवतणी 1-2 किलोमिटर बिजनेस करपाक मेळना सो तेन्ना आमी हांच्या नुस्तेकारां खातीरूच आमी हे दोनूय मार्केट नोटिफाय केले बायणाचो गार्डन आनी वास्कोचो गार्डन हे फिश मार्केट सो आतां आमी कितें पळयलें की ते इनॉग्रेट जातकूच पसून होलसेलर्स थंय खुबशे जाण आनी वाडिल्ले आसा थंय जात्रा कशी त्या हाजेर जाता म्हणजे हे जे 4-5 जाण पयलीं ओरिजिनल आशिल्ले ताच्या भायर आतां सगळेच विकपाक लागले म्हणून सो तांचे मागणे डिमांड तांचो जेन्युइन आशिल्लो सो आमी पुलिसाक डेप्युटी कलेक्टराक आनी मामलेदाराक इन्स्ट्रक्शन्स दिल्या की जंय थंय इल्लिगली विकता तांकां सगळ्यांक काड म्हणून आनी हांकां आपयले आमी आज होलसेलरांक होलसेलर म्हणजे रिटेलर्स ते खरे तांकां आपयले आनी तांकांय रिक्वेस्ट केली की असो असो डिमांड तांचोय आसा तेन्ना तुमी खंय तरी बायणा मार्केट जें आसा थंय तुमी शिफ्ट जावचे म्हणून तांचोय थोडे हें आशिल्लें की इतले वर्सां आमी थंय धंदो करताले आमचे गिरायक सेट जाले हे सगळे गोंयकार भाव आमचे हे खंयचे भायले न्ही आज जितले होलसेलर्स आमचे आसा हे सगळे गोंयकार सो तांचोय डिमांड आशिल्लो की आमी इतली वर्सां थंय धंदो करता आनी आमी कांय रॉंग करना आमी आमचो फिशींग आमचे ट्रॉलर्स आसा बाकीच्यो गोश्टी आसा तेन्ना आमी फक्त सवाय नुस्तें दिता सो आमी तांकां नुस्तेकारां खातीर स्पेशली रिक्वेस्ट केली तांच्या एका वटेन पळोवपाक गेल्यार खरें आसलें तांचेय ट्रॉलर आसा तेय बी विकपाक सोदता पूण ह्या आमचे ट्रेडिशनल फिशर वुमना खातीर आमी एक तांकां रिक्वेस्ट केलो की तुमी सगळे बायणा शिफ्ट जावचे तुमचे होलसेल तुमी थंय विका आनी एक मोठ्या मनान म्हणटा तशें तांणीय एग्री जाल्या की आमी थंय वता म्हणून की बारीक बारीक जे कितें रिपेर्स करपा आसा ते चेअरपर्सनान सांगलां आपूण हे 2-3 दिसां भितर करता आनी हे जातकूच म्हाका दिसता हो प्रॉब्लेमाचो सुटावो जातलो लोकांक एक बरो मार्केट जाय एक बरो मार्केट आतां तयार केला वास्कोन दुसरो मार्केट आसा तो बायणेचो दॅट इज ऑल्सो रिपेर्स आतां अप्रुवल जाला तेजो आतां अदर प्रॉब्लम वॉज बायंग ऑफ फीश आमचे जे नुस्तेकार भयणी आहाय पळय मार्केटान ती विकताय वाट्यांनी विकताय आनी थोडे हारेवाड्यार जे आहलेले थोडे जाण किलांनी विकताले जायते लोक हे किलांनी विकताय आनी ते वाट्यांनी विकताय तेमचे मदें एक वाद चालू आहलेलो सो एज फार एज दॅट इज कन्सर्न तोय इशू आमकां सॉर्ट आउट करपा जाय आहलेलो MLAन एक इनिशिएटीव घेतलो कावन्सिलराकूय रिक्वेस्ट केल्ले तर फिशर मॉंगर्स ऑल्सो तिवूय तेंचोय एक धंदो मातसो डावन पडला तर त्या कारणाक लागून तेवूय येयल्ले तर तेमी एक सजेशन कॉमन सजेशन जालें की हे जे थिंगा हारेवाड्यार बसून विकताय तेमकां बायणा मार्केटान घालपाचें म्हणून सो एज फार एज दॅट वॉज कन्सर्न एक मिटींग तेका लागून कॉल आउट केल्ली अँड पीपल ऑल्सो लोकांकूय एक चॉयस आसपा जाय पीपल शूड हॅव दॅट चॉयस दॅट ऑप्शन शूड बी गिवन टू द पीपल वेदर दे वॉन्ट टू बाय इन किलोज ऑर वाट्यान घेवपा जाय सो दॅट ऑप्शन नाव म्युनिसिपॅलिटी इज गिवींग टू द पीपल ऑफ वास्को ओके सो वॉट इज हॅपन्ड इज ते हेचे 4 जाण येयल्ले जे हारेवाड्यार विकताय ते तेमची मिटींग घेवन ते अग्री जाले आतां बायणा मार्केटान शिफ्ट जावपाक टू डू द्या सेल ओवर दे थिंगा रिटेल सेल किलांनी विकपाक तेमचे एक अग्रीमेंट आतां एक जालां इशू कितें आहा मातशें तें मार्केट इज इन अ स्लायटली डिलॅपिडेटेड स्टेट ते रिपेर करपाक जाय सेकंड थिंग इज थिंगाय एक 4 जाण बसताले पयलीं बायलां तेमकां कंटिन्यू करपाकूच जाय कित्याक तो तेमचो ट्रेडिशनल रायट हेंवूय अग्री जालें आतां बाकीचे जे भायर विकताय रस्त्यार विकताय ते एक डिसिजन जालां कित्याक PI आहलो ट्रॅफिक PI आहलो आनी वास्कोचो दुसरो PI आहलो सो वॉट इज हॅपन्ड इज दॅट डिसिजन इज टेकन की भायर जे विकताय ते सगळे आतां बंद जावपाक जाय आमच्या चेअरपर्सनान MLAन इनिशिएटीव घेवन हे जे किलांनी नुस्तें विकताले भायर फिश मार्केटाच्या भायर तांकां आफोवन एक मिटींग घेतलेली कित्याक तांकां लागून सतत हांगा फिशर फोक आमचे फिश मार्केटाचो महिला तेंचे प्रॉब्लम आहलो सर किती विकतात आनी आमकां प्रॉब्लम जाता आमकां गिरायक जायना कित्याक ते किलांनी विकताले सो आयज आमी एक इनिशिएटीव घेतली आनी तांकां आफयले आनी तांकां रिक्वेस्ट केलें की बायणा जे फिश मार्केट आहा आयची डेटीक तुमकां खबर आहा बायणा एक टायमाचेर फिश मार्केट इतलो बरें चलतालें आनी आतां ती डॅड एरिया आसा सो तांकां आमी रिक्वेस्ट केलें तुमी समज त्या जाग्याचेर गेले जाल्यार थंयसर बिजनस इतलो जावं शकता की 100% म्हाका इतलें एश्युरन्स आसा गॅरंटी आसा की ते बायणा एरियेन ज्या प्रमाणे लोक वस्ती आसा
थंयसर नुस्तें व्हरपाक तेंकां शिवाय येतले आनी तेंचोय प्रॉब्लम सॉल्व जातलो. आनी हांगा आहा ते फक्त 4च जाण आसा आनी 4 जाण ते रेडी जाले. तेंच्या वचून देव बरें करूं म्हणटा की ते विदीन नो टायम एमएलएच्या रिक्वेस्टाचेर आनी सीपीच्या रिक्वेस्टाचेर ते रेडी जाले आनी तेंच्यांनी शिफ्ट जावपाक मान्यता दिल्लेली आसा. म्हाका दिसता येता त्या काळान तो बायणाचो फीश मार्केट ऑलरेडी आमी रिपेर करपाचो ऑलरेडी इन पायपलायन आसा. त्याच्या भायर आमच्या एमएलएन ऑलरेडी खंय तरी एजन्सीक दिवपाक ठरयलेलो आसा. म्हणजे जी जावं किंवा GSIDC जावं अशें खंय तरी एजन्सीक आमी दिवपाक ट्राय केलेलो आसा. तो समज जालो जाल्यार तो बायणाचो मार्केट वास्कोच्या मार्केटा परस म्हाका बोव जातलो पळय दिसता, पूण धाकट्या प्रमाणात जातलो. बायणा एक फीश मार्केट तयार जातलो आनी तो जावपाक चड टायम ना, रोखडोच जावपाची शक्यता आसा आनी ते आमी तांकां एक्सप्लेन केल्लेले आसा. त्या रिलेटेड ते रेडी जाल्लेले आसा आनी म्हाका दिसता 2-3 दिसां भितर ते थंय शिफ्ट जातले. MLA कावन्सिल आमचो चेअरपर्सन आहा तेणी मिटिंगे आपयल्ली आनी आमचो MLA बाबान आमकां मिटिंगे आपयलेलो. ते इशू लागून कितें आमी भायर नुस्तें विकता होलसेलान म्हणजे किलांनी, तेणी फीश मार्केटाक न्यू मार्केट बांदला तेंकां त्रास जाता. आतां आयची मिटिंगेन डिस्कशन हें जालां की तो प्रॉब्लम आहा तो खंय तरी सॉल्व जावंक जाय. तो सॉल्व करपाक लागून आमकां सरान सांगलो की हे विका भितून आमी बायणा फीश मार्केटान शिफ्ट जावपाचें आनी कितें आहा तो थंय स्टार्ट करपाचो सद्याक तरी. थंयचो कितें मार्केटाचो पोजिशन आहा तो 1 विका भितून कितें बारीकसो रेनोवेशन करून आमी सद्याक थंय शिफ्ट जातले. तेजे उपरांत मागीर पळोवया कशें कितें. खूपच वर्सां जाली कंप्लेनी आसतात. आमचे जे नुस्तेकारां आमची जी भयणी आसा त्यांचा प्रॉब्लेम आसा. हे जे आमचे बाकीचे 5 जाण 6 जाण जे खाऱ्या वाड्यार विकता त्यांचो खूप प्रॉब्लेम जातालो आनी तेंच्यांनी खुबशे कंप्लेनी केल्या आनी त्या कंप्लेनी खातीर तेंच्यांनी मागीर हांगा खुबशे रस्त्यार बसपाक सुरू केला आनी खंय तरी आमी सुटावो काडपाक ट्राय केलो पूण खंय तरी सुटावो नासलो. आमी तांकां खुबशे सांगले दिले बाबा तांकां 1-2 वरां दिवचो नाल्यार आनी कितें करपाचें, पूण खंय तरी सुटावो जायनासलो. आनी जेन्ना आमी तांकां नवीन मार्केट बांदता तेन्ना आमी तांकां सांगलें बाबा खंय तरी हांकां बंद करतले, पूण ते मागीर चडूच चालू जावपाक लागले आनी तेंच्या हेच्या नांवाच्या खातीर बाकीचे येवपाक लागले आनी ते व्हडले बाजार जालो तो. आनी फाटीं जी आमची नुस्तेकार भयणी जेन्ना हांगा म्युन्सिपालिटी येयली तेन्ना तेंच्यांनी म्हाका सांगलें की आतां तुमी कंट्रोलाच्या भायर जाल्यार तांकां तुमी पुलीस स्टेशन घाला उखलून व्हरा म्हणून आमी जाय तितल्यांक उखलून व्हेले थंयसर आनी तांकां सॅक्शनूय लायले. पूण खंय तरी तेचेर प्रॉब्लम सॉर्ट आउट जायना जालो. पण तांकां हांवें सांगलें बाबा आमी आयज आतां हांगा कावन्सिलर चेअरपर्सन चेंज जायत आसता पूण हांगा खंय तरी प्रॉब्लम सॉर्ट आउट जावपाक जाल्यार खंय तरी आमी सोल्युशन काडपाक जाय म्हणून तांकां 2-3 सोल्युशन सांगली आनी तांकां सांगलें ना जाल्यार आमचें एक मार्केट आसा बायणा तें आमी नोटिफाय केल्लेलें आहा. त्या 5 जाणांक म्हटलें आमी थंय हाडून बसया. तेन्ना ती थोडी जी येयल्ली ती रेडी जाली बाबा आमकां तांकां तें येयलें आमकां प्रॉब्लम कांय ना म्हणून आयज मिटींग आपयली. कित्याक त्या मिटिंगेक आमी डेप्युटी कलेक्टराक आपयलो, मामलेदाराक आपयलो, DYSP PIक आपयलो, मागीर RTOक आपयलो, सगळे जाणांक आपयले. कित्याक मागीर तेंचोय रोल आसता. जेन्ना आमी हांकां थंयसून काडटा तेन्ना मागीर आनी कोण बसता थंय ते कशें आपणाचे गाडयो लावन बसता तितून भितर गाडयेन हायस आसता तशें आमी येता तेन्ना ते काडटा आनी परत गाडयेन भितर घालता. कित्याक आमी आनी काय विकना म्हणून मागीर जशें आमी वयता परत ते पाटले काडटा म्हणून आमी त्या खातीर सगळ्या ऑफिसरांक आपयले बाबा तुमी तुमचे रोल तुमी करा म्हणून आमचो रोल आमी करता म्हणून. ते 4-5 जाण जे आसलेले जे ते नुस्तें विकताले तांकां आमी सांगलें आनी ते खंय तरी एग्री जाले. आमदारूय आसलेलो, बाकीचे आमचे कावन्सिलर OP, यतीन, दीपक सगळे आसलेले आनी बऱ्या भशेन मिटींग जाली आनी खंय तरी हो सुटावो जालो आनी हो सुटावो जावपाकूच आसलेलो. खंय तरी बाबा सगळ्यांक रिलीफ मेळटलें इतलेंच सांगता आनी तेंचेय देव बरें करूं म्हणटा पण तेंच्यांनी आयकलें म्हणून. जमानी म्हणजे कशें आहा जी बाकीची जी नुस्तीं विकता ताका कोण तरी दिता म्हणून कितें तरी विकता पूण तेंकांय खंय तरी आमी आतां काडपाचो हें केला आनी तेंच्या सगळ्यांनी सांगलां पण तेंकांय खंय बसोंक दिवप ना. तेंच्यांनी तर वाड्यार ती घेवन आपलो पाटलो घेवन भोंवता आनी विकता घरा घरी जाल्यार कोणाक प्रॉब्लम ना पूण एकाच जाग्यार तांकां बसोंक मेळना कित्याक जाल्यार ते मार्केटाचो व्हॅल्यू उरना. तेंकांय आमी एक रिक्वेस्ट करतले बाबा तुमी खंय एक जाग्याचेर बसप ना, तुमी नुस्तें घेता विकपा जाय तुमी वाड्यांनी भोंवा आमकां कांय प्रॉब्लम ना. आनी जर ती आयकना जाल्यार मागीर बाकीचें कितें आहा तें एक्शन आमी घेतले.